कारण जो मराठीचो मुद्दो काढलो जी सेकंड लँग्वेज करचो म्हणजे तो योग्य पण तो कॉन्स्टिट्युशनाचेर एक पडटा. लक्षात दवर की प्रत्येक सभासदाक आपूण कितें उलोवपाक जाय आसा न्ही तो ताजो विशय आसा तो विशय मुद्दो म्हणटा मर्यादीक रावंक ना की ह्या विशया संदर्भात हांव ताका म्हणना हांवें जनरल म्हणलां कितें प्रत्येकान मर्यादीक रावन उलोवपाक जाय त्या खातीर जे काल जे बिहेव करता थोडे जाण जे बिहेव करता पळय ती बिहेव जी आसा न्ही ती सभाघरान सांबाळपाची. सो पण तो लॉ जाला म्हणून काल ते बोव मारताले दुसरे आमदार ऑलरेडी आसा सो हाव कॅन यू गो स्पीक ऑन दॅट लॉ जाला म्हणटालो लॉ म्हणटा तो राज्य भाशेचो हय सो ऑलरेडी आसा लॉ म्हणटालो दुसरे. तो विशय आशिल्लो 0 आवर जे आसा 0 आवर मेन्शन करप जे कोणें केलें पळय आसा न्ही बट बिकॉज सिन्स यू आर अ स्पीकर जे लॉ जालेले मेन्शन करूंक जाता काय म्हणटा पळय कोण केन्ना कितें मेन्शन करतलो ताका येना न्ही त्यामुळे ताजे सरकारान जाप दिवपाक जाय किंवा जाप दिवपाक जाय जाल्यार कायदे आसा तर तांणी निदर्शन हाडून दिवपाक जाय. स्पीकर सर ते बिरसा मुंडाचे कितें स्कॅम अशें करून कितें विदाउट टेंडर कितें तरी बिरसा मुंडाचे प्रायवेट एका पळय भगवान बिरसा मुंडाची रथयात्रा किंवा ती फाटले वर्स की भारत सरकारान आनी पंतप्रधान जे आसा जो आदेश दिल्लो की ट्रायबल जे लोक आसा ते स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा भारत सरकार आदेश आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंयांक सुद्दां आदेश दिल्लो ह्या वर्स सुद्दां जे आसा तशेंच जे 150वी जयंती सेलिब्रेट करपा खातीर भारतभर जे कार्यक्रम आसा आनी ताजोच भाग म्हणून आसा न्ही भगवान बिरसा मुंडा कोड आनी ताजी जयंती सेलिब्रेट करपाचो हेतू कितें आसा हें हांवें स्वता करूंक ना आनी गोंय सरकारान करूंक ना हें आख्या डायरेक्शन जें आसा न्ही तें केंद्र सरकार आनी पंतप्रधान माहिती आसा तो कार्यक्रम आसा तो कार्यक्रम जो आसा न्ही गोंय सरकारान केल्लो आसा. विदाउट टेंडर प्रायवेट एका दिल्लो. आतां तो म्हाका विचारूंक तो सरकाराक विचारपाक कशें केलें कितें केलें कारण हांव तातूंत एक आयोजनाचो भाग पण कार्यक्रम कोणें केलो गोंय सरकारान केलो ताज्या सिस्टमीचो ताणें केलो. स्पीकर त्या संदर्भात